न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता। दर दिसा आम्ही तुमका हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेऊन येतात। न्यूज रूमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले। आली एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा। आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया। पुलिसांनी अटक केली। 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या। सरकारान हातून लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धंद्यान केल्या। पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा। रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्ले। पुलीस तैनात करचो अशें तांचे थाराव पास जाल्ले आसा। गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना। ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची भटमूट बाजू आसा। सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा। आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नका। हे बुलेटिन मुजरत पोवचे पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज दिसभरांत खंयच्यो खंयच्यो घडामोडी घडल्यात त्यो आमी जाणून घेवया। सगळ्यांत पयलीं आमी या आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन ताजे कडेन खंयची अपडेट आसा ती पळोवया। आयची जी अपडेट म्हणजे मिनाच्या येरादारीक जे पिळगांवच्या शेतकारांनी जे आंदोलन सुरू केलां ते तेंचे चालूच आसा आनी तांचें अशें म्हणणा की जे मेरेन तेंच्यो मागण्यो पुराय जायना ते मेरेन तें आंदोलन कशेंच फाटीं घेवचें ना। आनी ह्या तेजे वयल्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांनी तांचो प्रश्न सुटावो करपाचो यत्न केलो, पण ह्याय बसकेक तांकां कांयच सोल्युशन मेळूंक ना अशें तांच्यांनी सांगलां। जे मेरेन आमच्यो मागण्यो पुराय जायना ते मेरेन आंदोलन ते फाटीं घेना अशें तांचें म्हणणें शेतकारांचें। जी बातमी आहा तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। आनी थंय दुसरी जी बातमी म्हणजे आयज आदिवासी विद्यार्थी संमेलन जालें मडगांव रवींद्र भवनान। ह्या संमेलनाक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांनी सांगलें की आमी ST समाजाक खुबश्यो अश्यो येवजण दिलेल्यो आसा जे शिक्षणीक हितून तेंच्यांनी हाचो लाव घेवचो आनी फुडें सरचें। कोणेनूच फाटीं रावचें न्हय, शिक्षणाक लागून कोणेच फाटीं रावचें अशें तांचें म्हणणें आसा। ही जी बातमी आहा तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। ऐश्वर्यान आमकां महत्वाची अपडेट दिल्या। मुजरत तुमी 7 वरांचेर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। फुडें आमी वचुया आमचो डेस्क इंचार्ज सुशांता कडेन। सत्तरीत बेगीनूच नवे 4 प्रकल्प जातले। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ह्या 4 प्रकल्पांचो आज बुनयादी फातर घातलो। एक म्हटल्यार 11 KVचो भुंयगत लायटीचो प्रकल्प, दुसरो 15 MLD उदका प्रक्रिया प्रकल्प, तिसरो एक प्रकल्प हा जो केरीचे जे आजोबा देवस्थान आसा ताचे दुरुस्ती आणि सोबितीकरणाचो प्रकल्प, आणि दुसरो जो वेलनेस जे इको टुरिझम सेंटर आहात ते हे 4 प्रकल्पांचो आज मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बुनयादी फातर घातलो आसात। केरी जो गांव आसा त्या गांवाच्या सोबितीकरणाचो प्रस्ताव GSIDच्या विचारात आसा अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। दुसरी एक म्हत्वाची बातमी जी आयज पणजेच्या इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्चीच्या फेस्त आसा, हे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। दोनूय सविस्तर बातम्यो 7 वरांचेर पळयात। आज पणजेच्या इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्चीचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। सकाळ फुडें मिसाक क्रिस्तांव भाव हाजीर आशिल्ले, तशेंच हांगा फक्त क्रिस्तांव भावूच न्ही तर हेर धर्माचे लोक लेगीत ह्या फेस्तांत उमेदीन वांटेकार जाल्ले। फुडें आमी वचुया आमचे न्यूज एंकर दिप्ती कडेन। मडकय नवदुर्गा देवस्थानाचो वाद जो आसा तो परत म्हणजे सुरू जाल्लो आसा। ग्रामस्थां मदीं जे देवीक जे भेटीक पयशे आसात तांचे वयल्यान तांचे ग्रामस्थ तशेंच पुरोहितां मदीं वाद जालो आनी हाचे सध्या दोनूय गटांनी एकामेका आड म्हार्तोळ पुलिशेन कागाळ नोंद केल्ली आसा। ही सविस्तर बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली। आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार गोंय राज्याची स्वयंपूर्णते कडेन वाटचाल करपा खातीर सगळ्यांत मोठो आदार जो आसा तो बायलांचो आसा। आनी सध्या राज्यांत 80% बायलां जी आसात ती सरकाराच्या येवजण्यांचो लाव घेवन स्वयंपूर्णते कडेन वाटचाल करतात अशें जी आसा माहिती अशें विधान जें आसा तें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोवा मिनी सारस 2024 ह्या प्रदर्शनांत केल्लें आसा। ही बातमी तुमकां सविस्तर पळोवपाक मेळटली। आनीक एक अपडेट म्हणजे हंड्रूण आवाज प्रदुशणा विशीं उच्च न्यायालयात सुनावणी चालू आसा। ह्याच फाटभुंयेर चड आवाज प्रदूषण आशिल्ल्यान 2 आस्थापनांचेर उपजिल्लोधिकाऱ्यान कारणां दाखय नोटीस जारी केल्या, जाल्यार दुसऱ्या आनी एका आस्थापनाचेर FIR नोंद केल्ल्याची म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी दिल्या। तर ह्यो ज्यो बातम्यो आमचे सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी तुमकां सांगल्यो त्यो मुजरत विस्तारान 7 वरांचेर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। तशेंच 8:30 वरांचेर टॉप 25 लायव्ह पळोवपाक विसरू नाकात। कॅमेरामॅन नितीन सयत हांव समिधा कुंकळकार। न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता। दर दिसा आम्ही तुमका हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेऊन येतात।
न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दीसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. हालीं एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पोलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातून लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या. पर्यटनाच्या दिश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्लें. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरूं नाका. हे बुलेटीन मुजरत पळोवचें. पळयत रावात गोमंतक TV.